दीस पाटी तोरा कोप्यांक जेजू क्रिस्ताच्या नावान येवकार. मायाची 10 तारीख 2024. अंतराळ उत्पत्तीचे पुस्तक आवेसवर 1 वोट 16. देवान म्हणलें उदकाचे 2 वांटे जावचे, तांचे मोदें मळब जावं आनी तशें जालें. देवान मळब केलें आनीक मळबा सकयलीं आनीक वयलीं उदकां वांटलीं. मळबाक अंतराळ म्हणलें आनी देवान नांव दिलें. सांज आनीक तसोच सकाळ जाली तो दुसरो दीस. जेन्ना आमी पळय मळबाक पळयता आमचें काळजां खुशालकायेन भरता, आनंदीत जाता. आनीक आमी जाणाव स्वर्गार देव आमचो बाप जो मोगाचो बाप जावन आसा आनीक आमचो सोडवणार स्वामी जेजू क्रिस्ताची कृपा आमचेर तो दिता. आनीक थंय आमचें सासणीक ठिकाण जावन आसा, आमचें सासणीक आनी आमचीं नांवां जिविताच्या पुस्तकार आनी बरयल्लीं आसा. आनीक आमकां पळय कदींच विबाड जायना पळय तसलें मुकूट, प्रमाणीकपण आनीक एक मोहिमेवण दाय जी आमकां केल्ली आसा. अंतराळ म्हटल्यार उत्मिक जें जिवीत आमी म्हणूं येता. जेन्ना आमी वयर मळबाक पळयता आमी देवाचो सोम्याचो उगडास करता तो कसो पळय सर्वेस्पोर इस्रायली लोकांचे एक कुपांचो खांबो कसो आसलोलो. आनीक जेन्ना आमी ताका जेजू क्रिस्त आमी वयर मळबाक पळयता आमकां उगडास येता जेजू क्रिस्त कसो स्वर्गार तो उंच ताका उबारलेलो, ताका स्वर्गार उबारलेलो. आनीक हें सगळें जें आमी मळब पळयता आमी हें पळोवन सगळें देवाक वाखाणणी आनी देवाक मोहिमा दिवचे ताची रचनेची शक्ती ती पळोवन. एफेसकारांचें पुस्तक आवेसवर 2 आनी वोट 6 अशें म्हणटा, जेजू क्रिस्ता सोबें ताच्या वांगडा देवान आमकां पुनर्जिवंत केल्यान आनी ताच्या वांगडा आमकां स्वर्गार बसयल्यांत. आनीक मुखार एफेसकारांच्या पुस्तकान आवेसवर 1 आनीक वोट 3 हें अशें म्हणटा, जेजू क्रिस्ताच्या देवाक आमच्या सोम्याच्या त्याच बापाक वाखाणुया, दिनवासुया. क्रिस्ता सोबें आमचेर सर्गींचो आपलो आशिर्वाद सगळीं आत्मीक वरदानां तो सुबामपणां दिवयत आसा. राजा दावीद पासून जेन्ना तो वयर मळबाक पळयता आनीक अंतराळाक पळयता पळय तेन्ना ताचे खालसान देवाक वाखाणणी उत्पन्न जाता. आनीक ताणें त्या पासत 150 आनीक वोट 1 तो अशें म्हणटा, जय जय सर्वेस्पोर, देवाच्या पवित्र मंदिरांत सर्वेस्पराची स्तुती करात. मळब पळोवन ताचे पदवेची वाखाणणी करात. स्तोत्र 19 आनीक वोट 1, अंतराळ देवाची मोहिमा वर्णिता. मळब ताच्या हाताचें काम परगट्टा. अंतराळाचें पळय हें सुबामपण हें जें त्या भाशेन आख्खेंच शिंपडलेलें आसा पळय तें ताची सोबीतकाय पळोवन आनीक आमी देवाक रचणार सर्वेस्पराक वाखाणणी आनी दिनवासुया. कितली जोगजोगीत पळय जी उजवाड पळय तो रातचो आमी पळयता अंतराळाचेर आनीक सारकें भरजडीत जाता पळय तें अंतराळ. आनीक जेन्ना गडगडो मारता पळय तेन्ना आमकां उगडास येवंक जाय जो जुदाचो जो राजा जो आसा पळय तो सदांकाळ जिवो आसा म्हणून. देवान मेजूंक जायना पळय तितलीं नखेत्रां जे अंतराळाचेर ताणें शिंपडायल्यान आनीक तो आपल्याचो मोग आमकां ताचे वरवीं तो आमकां दाखयता. आनी दानियेलाचें पुस्तक आवेसवर 12 वोट 3 अशें म्हणटा, शाणीं तीं मळबाच्या पोरजोळा पोरीं जिकजिकतलीं आनीक जाणीं जायत्यांक प्रमाणीकपणाची वाट शिकयल्या तीं नखेत्रां पोरीं जिकजीक जातलीं सासणाच्या सासणाक. तूं ह्या संवसाराचो न्हय. तुवें तुका उगडास करूंक जाय तुजें जिवीत स्वर्गार सासणीक तूं थिंगा जियोवचो आसाय. तुजें दर्शन थिंगा आसूंक जाय. आनी तूं ह्या संवसारांतल्यान पासार जावचो एक वाटसुरो. कित्याक फिलिपकारांची चीट आवेसवर 3 आनीक 20 म्हणटा, आमी जावन आसा पळय सर्गींचे नागरीक
आमचो बाप स्वर्गार आसा मातयो 6:9. हांव आमचो स्वामी जेजू तो थंय आसा 2 इतिहास 5:31. आनी आमचें ठिकाण थंयसरूच आसा. आमचें रावचें ठिकाण जुवांव 14:2. आनी आमचें नांव त्या जिविताच्या पुस्तकार स्वर्गार बरयल्लें आसा. लूक 10:10-20. फिलिप्पिकांनी चीट 4:3. आनी आमचें जिवीत जें आसा पळय क्रिस्तान देवा भितर तें लिपलेलें आसा. कोरिस्कांनी चीट 3:1-3. नियाळ कोर कोरिस्कांनी चीट 3:1-2. क्रिस्ता बरोबर देवान तुमकां पुनर्जीवन केल्या म्हणटच सर्गीच्या वस्तूंचे जावन दी तुमचे ओतरेक. थंय स्वर्गार क्रिस्त देवाच्या उजव्या हाताक बसलेलो आसा. तुमचें ध्यान मन सर्गीच्या वस्तूंचेर जावन दी, संवसारांतल्या वस्तूंचेर न्हय. कारण तुमी मेल्यांत आनीक तुमचें जिवीत क्रिस्ता बरोबर देवा सोबे लिपलोलें आसा. आमेन. सकाळचें वाचप 2 राजा 10:11-12. सांजचें वाचप जुवांचे शुभवर्तमान 1:29-51. सर्वेस्पराचो आशिर्वाद सदांकाळ तुमचेर आसूं.